जुआंवा परमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान 23 वोड 1-8। निकोदेम नांवाचो फारिसेवाच्या पक्षांतलो जुदेवाचे महाधर्मीसभेचो वांगडी कोण एकलो मनीस आसलो। तो एकदम रातचो जेजूशी आयलो। ताणें जेजूक म्हणलें, राबी म्हणजे गुरुजी, तूं देवा कडसून आयिल्लो शास्त्री म्हूण आमी जाणव। कित्याक आपणा सोबें देव ना जाल्यार तूं करताय तसल्यो गुणां कोणूच करूंक शकना। जेजून ताका प्रतिपाळ केलो, खरेंच खरें हांव तुका सांगतां, नव्यान जल्मलोल्या बगर कोणाच्यान देवाचें राज पळोवंक जायना। निकोदेमान ताका म्हणलें, म्हातारो जाल्लो मनीस कसो म्हूण जल्मतलो? ताच्यान आनीक एक पावट आपल्या आवयच्या कुसव्यांत भितर सरूंक आनी जल्मूंक जायत? जेजून प्रतिपाळ केलो, खरेंच खरें हांव तुका सांगतां, उदका आनी आत्म्यांतावन जल्मलोल्या शिवाय कोणूच देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक शकना। मनशांतावन जल्मतात तीं मनशा सोयबाचीं आनी आत्म्यांतावन जल्मतात तीं आत्म्याच्या सोयबाचीं। तुमी नव्यान जल्मूंक जाय अशें हांवें तुमकां म्हणलां देखून तूं अजाप जावूं नाका। वारें आपणाक जाय थंय मारता आनी तूं ताचो आवाज आयकताय, पूण तें खंय थावन येता वो खंय वेता तें तूं नकळोय। जीं कोण आत्म्यांतावन जल्मल्यांत तांचें सवें तशेंच घडटा। देवाचें उतर हें, देवाचो व्हड उपकार।